हाय गायज, कशें आहाय तुमी? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाच्या कृपेन. सो आयज विडियो काडला लायक डेडिकेट करपाक. मुगे विडियो शॉर्ट स्पेशल ते सबस्क्रायबराक डेडिकेट हांव करूं सोदतां. फर्स्ट ऑफ ऑल कितें जालें तें सांगता. म्हाका भितून फोन केलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो आयज मिसा या सो बेगीन यो म्हणपा लागलो. हांवें सांगलें म्हाका मातशें ऑफिसान काम आसा, बाबागे एडमिशन म्हाका एनी हांव करपा जाय आहलें आयज. सो मागीर ती ऑफिसान म्हाका सांगपा लागली आपूण तुका 10 फोन मारता आनी सांगता केदोन तें अपॉयंटमेंट एडमिशना लागून. मागीर ते मिसा या म्हणलो न्हू. हांव मागीर बेगीन घराको गेलें आनी मागीर तो म्हणपा लागलो या. घराको पावता 9:05 कितें जालें न्ही. हांवें सांगलें मातशें दुसरे तरी कपडे घालता. मागीर तो म्हणपा लागलो हेजेर या कित्याक ऑलरेडी टायम जालो न्हू 10 मिनटां आसलीं 10 मिनटां मागीर पावपाकूय बी जाय आहलें. मागीर हांव तेशें एज युजल ते मगे जाम्प सूट घालून गेलें मिसा लायक जॅकेट बी लायक तीच घायली सदांचीच. आनी मागीर मीस काबार जायन न्हू आम वचपाचें आहलीं. सो मागीर तेदो बिट्टूगे कजन मेळ्ळी. सो तो आपणागे कजनाक उलोवपा लागलो. मागीर तो बिट्टू तेगे कजनाक उलयता तेन्ना म्हजे बगले कोण एकटी लायक म्हजी सबस्क्रायबर येयली. आनी मागीर ती म्हणपा लागली स्पेशल ते येयलें कित्याक ते चोयलें येता तेन्ना लागीन लायक ती येताली. मागीर तेणें म्हाका जाप दिली केशें आहा म्हूण. हांवें सांगलें आसा बरें. तूं केशें आसा बरें. मागीर ती म्हणपा लागली आपूण तुगे व्लॉग चोयता म्हणपा लागली. आनी हांव दिसता लायक कन्फ्यूज एशें जालें कित्याक म्हाका दिसोना कोण एशें करून लायक म्हाका सांगतो एशें म्हणून जे मगे व्लॉग्स लायक जाताय काय ना लायक जाताय ते. मागीर हांवें तेका विचारलें तुका मगे विडियो लायक जाताय म्हणलें लायक जाताय म्हणपा लागली. आनी हांवें सांगलें थँक्यू आं म्हणलें. बट म्हाका तेगे नांव बी लायक नांव विचारपा बी म्हाका उगडासना म्हणल्यार म्हाका सांग बाबागे हेजें आहलें एडमिशना लागून म्हाका कॉल येवपा आहलें ऑफिसा सान. सो तेंच्यांनी म्हाका सांगलोलें 10 म्हणल्यार आमी तुका कॉल कोत्ता म्हणून. हें तेगेलें फॉर्माचें बाबागेलें नांव बरोवन हें दिलां. सो तें बेगीन बरोवन दिवपा जाय फॉर्म. सो इतलेंच थँक्यू. आनीक तुका तर मुगे विडियो लायक जाताय जाल्यार शेअर आनी सबस्क्रायब करपा विसरोंक नाका. ओके थँक्यू वेरी मच.